असं आम्ही ऐकलं की एक गाय जी आसा ही चेंबरान एक भितर पडली म्हणून कितें अपडेट कितें आहले ह्या गायची. दनपार 12:49 कॉल येयल्ले गाय पडल्या म्हणजे चेंबरान. आम्ही रोखडे टर्नआउट केले आणि पावल्या उपरांत पयल्या उपरांत गाय चेंबरान पडलेली आसली. पडलेली आसतना ती आबूज जाल्ली आसली आणि ते चेंबर डॅमेज जाल्लो. कसलो चेंबर तो. उदका चेंबर वयर ते आसले ते मोडले, स्लॅब आसला तो मोडलो आणि भितर पडली वॉलांत. ओके. आणि चेंबर कितलो डीप आसलो तो. 2-3 मीटर आसलो. 3 मीटर. खोल आसलो. ओके. सर जेन्ना तुमी थंय पावले आनी तुमी पयली ती गाय चेंबरान भितर मागीर फुडले तुमचे रेस्क्यू कशें जालें. आमी पयले येना ते आबूज जाल्ले, उदकेच मारताले ती. आमी आमच्या फायर फायटरांनी सगळ्यांनी बरें हेल्प काम केलें. तेंचे रोप घातलो. रोप तरी आमकां ती आयकत नासली, उदकेच मारताली. तेन्ना ते रोप घातले आनी आमी रेस्क्यू केले आनी वयर काडले. वयर काडल्या उपरांत ती सारकीच आबूज धांवताली हेजेन तेडेन. आमकां लोकल दोतोर येयले हेल्पाक. एका लोकलाचेर तेणी धपको मारून तेका उडयलो सकयल. म्हणजे फर्स्ट जाल्ली ती. जाल्ली आसली. कितले 4 दीस जाल्ले भितर आसली ती. हय ते कॉलर सांगतालो 4 दीस जाले पडले म्हणून. 4 दीस भितर पडल्या. ओके. म्हणजे 4 दीस ती चेंबरान भितर उरली. चेंबरान आसली भितर. ओके. आणि रेस्क्यू करपाक सर कितलो वेळ जालो कित्याक इतली हितून. आमकां पावणो सुमार लागले रेस्क्यू करपाक. उदके जाल्ली मारताली आबूज जाल्ली. फ्रस्ट्रेट सारकी फर्स्ट जाल्ली. तेका लागून मातसो त्रास जालो. मातशें काडपाक आमकां ते मातशें रिस्कीच तें कितें आतां पळय तांकां काडल्या उपरांत तेणें मारलो धपको. आमचेर मारलो कितें डॅमेज जावंक शकता आसलें न्हू. रिस्कीच ती काडप. ओके. कोणाची आसली काय घरगुती गाय काय ही. लोकल गाय. लोकल गाय. कोण ना. ओनर कोण ना. येस. आणि मागीर तुमच्या टिमीचें नांव आसा रेस्क्यू करपाक. म्हजें नांव प्रशांत शेळगांवकर, हवालदार. ड्रायव्हर ऑपरेटर ओके. सपनेश. फायर फायटर विश्वनाथ कोरगांवकर, अशोक वळवयकर, प्रवीण गांवकर आणि रिचर्ड. ओके. येस. सो आतां सेफली हा गाय. आतां सेफ्टी गाय. येस. खंय आहे सर. थंय पंचायत ऑपोजीट पंचायत. ऑपोजीट पंचायत. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.